बोगाळ बाबडीनो आमी ह्या भाग्योंत आतुनीचे पोरबेक ही 13 दिसांची लांबडीक तयारी केल्या आणि आयज शेवटाचो दीस आणि आयज काय बरो आमकां विशय दिल्लो आसा मागण्या आनी संस्कारा वरवीं आमची आत्मीकताय वाडोवंक आमी सगळी मागणी करता आनी मागण्या वरवीं आमी आमचो संबंद देवाताय घट करता मागणे म्हणल्यार एक संवाद इट्स अ डायलॉग हांव उलयता आनी देव आयकता देव उलयता आनी हांव आयकता दोन भासाची मागणी आसात कम्युनिटी प्रेयर कुटुंबाची मागणी आनी खासगी मागणे पर्सनल प्रेयर कुटुंबाचे मागणे म्हणल्यार तेरसाचे मागणे मिसाची भेट रेतीर जे आमी सगळीं बरोबर एकठांय येवन तातूंत वांटो घेता आनी खासगी मागणे म्हणल्यार आमचे पर्सनल प्रेयर जेसर हांव आनी म्हजो देव बसून उलयता आमी आमकांच विचार करुया आमच्या खासगी मागण्यांक आमी कितलो वेळ दिला काय खासगी मागण्यांक आमी कितली बसल्या काय आमी हेर वस्तूंनी जाय तो वेळ दिता आख्ख्या दिसांत आमी आमच्या वावरांत गुल आसता पूण आमी देवाक वेळ दिला जायते फावटी तियात्राक आमी वेता जायते फावटी आमी पिक्चराक वेता गेमीक वेता जाय तो वेळ सारता पूण दिसाची 10 मिनटां 5 मिनटां आमी देवाक दिल्यांत काय हांव आनी म्हजो देव बसून उलयल्यांत काय आमचो संबंद आमी घट केला काय मोगाळ बाबडीनो कुटुंबीक मागणी म्हणल्यार आमी म्हणटा दिनवासणेचे मागणे जे आमी बरोबर देवाक दिनवासता विनोदीचे मागणे आमी देवा लागीं मागता भोगसणेचे मागणे आमी देवा लागीं भोगसणे मागता आमच्या जिवितान आमी कित्याक मागणे करूंक जाय काय पयलें म्हणल्यार जेजून मागणे केले देवाचो पूत जावन ताणें मागणे केले आनी आमकां सगल्यांक देख दिली ताका लागून आमी मागणे करूंक जाय जेजू आपलो भौशीक वावर सुरू करचे आदीं 40 दीस आनी 40 राती उपास आनी मागणे करता आपल्या शिसांक विसून काडचे आदीं जेजून मागणे केले जायते फावटी जेजू दोंगरार वेतालो एकलोच आपल्या बापा लागीं वेळ सारतालो उपरांत शीस जेजूक पळोवन म्हणटात आमकां मागणे करूंक शिकय आनी जेजू तांकां आमचे बापा हे मागणे शिकयता आनी आमचे बापा ह्या मागण्यांत 2 बाजू आसात देर आर 2 डायमेन्शन्स आमी म्हणटा वर्टिकल डायमेन्शन हांव आनी म्हजो देव आनी हॉरिझॉन्टल डायमेन्शन हांव आनी म्हजो पेलो आमी आमचो संबंद देवाताय घट करूंक जाय आनी जेन्ना आमचो संबंद देवाताय घट आसता आमचो संबंद आमी पेलेताय घट करूंक पावता मोगाळ बाबडीनो आमी आमकां आतां विचार करुया आमी केन्ना मागणे करता जेन्ना आमी पिडेन पडटा तेन्नाच मागणे करता जेन्ना आमकां कसली वस्त जाय तेन्नाच मागणे करता जेन्ना आमची परिक्षा लागीं पावल्यात तेन्नाच मागणे करता जेन्ना आमी जिवितान त्रासां कश्टान पडल्यांत तेन्नाच मागणे करता देव पसरकार गाय जेन्ना आमचे लागीं वस्त ना तेन्नाच आमी देवा लागीं मागता गाय मोगाळ बाबडीनो सगल्या वेळार मागणे करूंक जाय जावं सुखाच्याय वेळार आनी दुखाच्याय वेळार जायते फावटी जेन्ना आमी पातकान रेवडायलोले आसता तेन्ना आमी देवा लागीं वेता जेन्ना आमचे कोंबडे मेळे आसतात आमी धोबीक दितात धुवपाक तेच भाशेन आमी देवाक केला जायते फावटी आमी देवाक धोबी कसो केला तो आमची पातकां धुव हांव पोत्तून पोत्तून पातक करतलो आनी तुजेशी येतलो तेन्नाच आमकां देव जाय गाय आमी केन्ना मागणे करूंक जाय जेन्ना आमी न्हिदूंक वेतना आमी मागणे करुया कारण देवान आमकां आख्ख्या दिसाक राखली सांबाळली आमकां बरी भलायकी दिली आमचो वावर बरे भाशेन करूंक आदार दिलो
जायतो लोक मरून गेलो पूण आमी जिवी आसाव. उपरांत सकाळी उठ्ठना मागणें करुया, आख्खे रातीक तो आमकां राखता सांबाळटा. जायतो लोक न्हिदेनूच मरता पूण आमी जिवी आसाव, आमकां जिवी दवरल्यांत. जेन्ना आमी आमच्या वावराक भायर सरतात तेन्ना मागणें करुया. जेवचे आदी जेवणा उपरांत मागणें करुया. तेरसाचे मागणें करुया, मिसाची भेटेन वांटो घेवया. आनी जेन्ना आमी हें करता आमी आमचो संबंद देवा थंय घट करता. उपरांत आमचे संस्कार आसात, बावतिस्माचो संस्कार, मिसाची भेट आनी क्रिस्माचो संस्कार. तांकां आमी म्हणटा द सॅक्रमेंट्स ऑफ इनिशिएशन. हे साक्रामेंत आमकां इगोज मातेन भितर काडटात. जेन्ना आमी बावतिस्म घेता आमी देवाची भुरगीं जाता, इगोज मातेचे वांगडी जाता, आमी क्रिस्तांव जाता, आमी एके भाशेन आमचे मूळ पातोक भोगसता. जेन्ना आमी मिसाची भेटेन वांटो घेता, जेजूस आपले मांस रगत आमकां खावूंक दिता, पिवूंक दिता. जेन्ना आमी क्रिस्माचो साक्रामेंत घेता आमकां पवित्र आत्मो मेळटा, जेजूचो वावर आमच्या जिवितांत फुडें व्हरपाक. कुमसाराचो साक्रामेंत आनी सोतेसांव हे दोन साक्रामेंत पेकोवणीच आमी ताका म्हणटा. द सॅक्रामेंट्स ऑफ हिलींग आमकां पेकोवणी मेळटा, आमचो संबंद देवा थंय घट करता. आनी उपरांत आसात दोन, आमी ताका म्हणटा मिसांवाचे साक्रामेंत, काजार आनी ऑर्डिनेशन. ते आमकां धाडटात, वचात तुमच्या जिवितान जेसूक परगट करात. मोगाळ बाबडीनो, मागण्या वरवीं आनी साक्रामेंता वरवीं आमी आमची आत्मिकताय म्हणल्यार स्पिरिच्युअलिटी आमी देवा थंय घट करता. मोगाळ बाबडीनो, नापोलियन बोनापार्त हो एक व्हडलो राजा आसलो आनी ताणें आख्ख्या संवसारान जायत्यो देश आपल्या ताब्यांत केल्ले. आनीक एका दिसाक तो रशिया आपल्या ताब्यांत करूंक भायर सरता आनी वेतनाकूय जायतो स्नो पडटा आनी तांच्यान मुखार वचूंक जालें ना. तो आपल्या सैनिकाक सांगता, आयचे रातीक तुमी हांगासरूच टेंट बांदात आनी हांगासरूच आमी रावया. शीक येताली, कडकडो येतालो आनी ताच्या सैनिकांनी थंयसर टेंट बांदले आनी रातच्या वेळार सगळे न्हिदूंक गेले. आनी तेन्ना नापोलियन बोनापार्त आपल्या टेंटांतलो भायर सरलो आनी आपल्या सैनिकां बरोबर एका पासय मारतालो. आनी तो पळयता एका टेंटांत लायट चालू आसली. तो आपल्या एका सैनिकाक धाडटा पळोवपाक थंयसर कोण आसा तो. थंयसर तांचो एक जनरल बुसेट नांवाचो वावर केल्या उपरांत दिमी घालून मागणें करतालो. आनी हो सैनीक येता आनी राजाक सांगता आनी अशें म्हणटा, आमचो जनरल थंयसर दिमी घालून मागणें करता. आनी दुसऱ्या दिसाक हो राजा हे जनरलाक आपोवंक धाडटा आनी अशें म्हणटा, हांवें आयकलां कालचे रातीक तुजो वावर सोंपोवन तूं मागणें करतालो दिमी घालून. आनी हो जनरल ताका म्हणटा, होय हांव दिमी घालतालो. तो अशें म्हणटा, आय कॅन फेस माय एनिमीज, आय कॅन फेस दीस विंटर, बट आय कॅनॉट फेस अ डे विदाउट प्रेयर. म्हज्या दुस्मानाक म्हज्यान फुडो करूंक जाता, ही शीयेक म्हज्या फुड्यान करूंक जाता, पूण एक दीस मागणें नासतना म्हज्यान फुडो करूंक जायना. मोगाळ बाबडीनो, मागणें आमच्या जिवितान खूब गरजेचें. आनी आमी जायते पावटी बागयोन आदोनच्या जिवितान ही घडणी आयकल्या. एका दिसाक बागयोन आतोन एका ग्रेस मनशाक भेटोवंक गेलो आनी सांजेच्या वेळार ताच्या घरा गेलो पूण ग्रेस मनीस थंयसर नासलो. ताचो एक सेवक आसलो, सर्वंट आसलो. ताणें ताका बागयोन आतोनीक आपलो रूम दाखयलो आनी हो ग्रेस मनीस रातच्या वेळार मातसो लेट पावलो आनी ताका बागयोन आतोनीक कितें तरी सांगूंक जाय आसलें. आनी ताच्या कुडाशी येता पूण देर बंद आसलें. चावेच्या बुराकांतल्यान तो पळयता, बागयोन आतोन दिमी घालून मागणें करतालो आनी ताच्या हातांत बाळोक जेजू खेळटालो आनी बाळोक जेजू ताच्या गोळ्याक वेंग मारून आसलो आनी बागयोन आतोन बाळोक जेजूक उमो घेतालो आनी जायतो वेळ बागयोन आतोन आपल्या जिवितान मागणें करता.
आनी इतल्यो तो मिलाग्रे करता बेश्टेच न्हय मागण्याच्या आदारान तो आपल्या जिवितान ह्यो मिलाग्रे करूंक पावलो बोगाळ बाबडीनो मागणें बेश्टें न्हय मागणें वयल्या वयर न्हय जायते पावटी आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक मागणें करता जायते पावटी मागणें म्हणल्यार आमी उतराचो बोडबोड करता जेजू म्हणटालो जेन्ना तूं मागणें करताय तुज्या कास्की कुडान वच दार बंद कर आनी तूं मागणें कर स्वर्गीचो बाप जो पळयता तो तुका इनाम दितलो तर मोगाळ बाबडीनो हे आमी परबेक तयारी करतना मागण्यांक जाय तो वेळ दिवया आमचो संबंद देवा थंय घट करुया आयच्या शिव वर्तमानां आमगे मेळटा आनी आयज करीत भाशेन इगोर्ज माता आंकवार मारयेच्या निश्कोळून काळजाचो उगडास करता द इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मेरी मारयेन आपल्या जिवितान होय म्हणून जिवितान तिका जायते त्रास कश बगूंक पडले पूण हे त्रास कश तेणें बेश्टेच सोंसले नात जेजूच्या आदारान बापाच्या आदारान सगळे सोंसले मागण्यांत ती देवाक गोट आसली आनी आयच्या शिव वर्तमानां आमी आयकलां जेजू सांडटा आनी पयलेच फावट आवय आनी पूत दोशी जाता मारिया आनी जुजे जेजूक सोदूंक पावतात एकामेकाक बोटां दाखयनात तुका लागून म्हजो पूत सांडला तुका लागून म्हजो पूत सांडला पूण दोगांयनी आवय बापायचो कायदो पाळटात जेजूक सोदूंक वेतात आनी मारिया जेजूक पुताक प्रश्न करता तुवें म्हाका कशें अशें कित्याक केलें आनी जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमकां खबर ना आनी बापाचें घर मागण्याचें घर मोगाळ बाबडेनो जेन्ना आमी इगोर्जेर येता दिमी घालून मागणें करुया आमचो संबंद देवा थंय घट करुया कितें भाशेन हांव म्हणटलो आमचे खासगी मागणें आ पर्सनल प्रेयर आमी जाय तो वेळ दिवया आमी आख्या दिसाक बिजी आसता एटलिस्ट आमी म्हणटा 10 मिनटां पर्यान आमी देवाक दिवया न्हिदूक वेतना सकाळीं उठ्ठना देवाक मागणें करुया आनी हे भाशेन आमची आत्मीकताय वाडोवन देवाचो वावर आमच्या जिवितान फुडें व्हरूंक आमकां ह्या मिसांत कृपा आनी बोड मागुया